नोव्हेंबराच्या बाबूजीनो नोव्हेंबराच्या 1 तारखेर आमी सोमे सांता भक्तांचो दीस आचर करता. सोमे सांता भक्तांचो म्हळ्यार देवान दी जाल्ल्या सोमेस्त सांता भक्तांचो उडास काडटा. आनी नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर परवां नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर आमी घरसर आल्मांचो देवा दिन जाल्ल्या बावट्यांचो विश्वासांचो आमी उडास काडटा. तांच्या खातीर मागता हे 2 दीस कितले वाजबी हें चिंताप, कितलें बरें मस्त वाजबी आमी तांचे पासून मागचें. वय म्हाका ह्या 2 दिसांनी हांव पयलीं 3 मिसां आसलीं, 3 मिसां आनी इगोर्ज मात तितली भोक्त येतली. आतां मिसां एक मात केलां 3 मिसांनी परत हांव आतां पयलीं एका ह्या जागान 3 मिसां भेटोंक आसलीं. म्हाका आमकां कितली खुशी जाताली ती 3 मिसां. हांव ल्हानपण आसतना 3 मिसांची आमी आल्तार भुरगे जावन आसतले. हांव एक पदर 3 मिसां म्हणटालो, मागीर आनी एक धाकटो पदर वयतालो, ताचीन 3 मिसां आसतलीं. आनी मिसां जाल्यार फुडले सेमेस्त्री वचूंक थंय पंडाचे वयर वाती पेटोवन फुलांक घालून नितळ करून आनी ती थंय बेजार करताले, फोंड बेजार करताले. कसली बरी संस्कृती. आनी आमच्या घरांनी तशेंच सोमे सांता भक्तांच्या पेसा दिसा आमगेर मांडणी करतली. मांडणी करतली. कितल्यो बऱ्यान तेणें करचें, कितलो वेळ काणयतली तेंके कोडोवंक. मस्त वेळ कोडोवन करतली. बरें आमचें जालें. आनी आमकां 1 तारखेर मिसांत हांव वचून आयल्या उपरांत सांता भक्ताचो रजा ते राज्योत्सवाच्या दिना तायस आमकां रजा देखून ती येवन घरा लक्षण मांडणी दितली बसयन घालून. व्हडल्यो कुडक्यो मांडणी कितले करतली तिकाय बरें देवान देणें दिलें रांदचें. तशें पयलीं व्हडली मांय करतली, व्हडली मांय हांव मांय शिकली मागीर मांय करतली. आनी आल्मांवाच्या दिसा 1 तारखेर हे मांडणी आनी कोण जालो संजेर मांय तांदूळ वांटून आनी परत दवरतल्यो पोळे. आनी पोळे करून राती संजेर दिवंक ना, 1 तारखेर संजेर करून दवरचे ते पोळे. वय केणब्याचे कोले बावोवन तांदूळ अशें दांपून मस्त पोळे करून थालयेर दवरून वयर मांय दवरतली. वय दुसरे दीस आमकां बरी चटणी करून आनी आमकां आसतलें तें बरें जातालें आमकां. देखून मोगाच्यान आल्मांचो दीस काडटना आमकां एक उडास येता म्हळ्यार आमकां कोणाकी मरोवंक नाका. आनी आमची संस्कृती कितें म्हळ्यार लांब अवकाश येता. आतांची संस्कृती इतलीं हॉस्पिटलां आनी इतले मास मिडिया म्हणटा आमी माध्यमांनी कशें लांब जियोवचें, कशें लांब आवक जोडचें. लॉन्जिविटी म्हणटा आमी लॉन्जिविटी म्हळ्यार लांब जिवंक आशा. संस्कृती ती बरी लांब जिवंची आशा आसली बरी ती संस्कृती. हें स्वाभावीक आमकां नॅचुरलिटीज आमी लांब आशेवचें देवान दिल्लें आमकां देणें. तें आमकां लांब हांव जियेचें म्हणून कितलें लांब जियेलें तें बरें, कोणाक मरोवंक नाका. हें नॅचुरल स्वाभावीक. ही आशा आसची स्वाभावीक. पूण देवाचे उतार संस्कृती म्हणटा लांब जियेया मरनाका तर लांब जियेया म्हणून. वय हें स्वाभावीक. पूण संस्कृती आमची संस्कृती तें म्हणटाना देवाचे उतार कितें म्हणटा, देवाचे उतार वत्तू दिता काल्याक म्हूण सांगल्यार आमी गॉडली लायफ देवोत जिणी जियेचे ह्या संवसारांत. आमी सगळ्यांनी देवोत जिणी गॉडली लायफ भाग्यवंत जिणी त्या संतांनी आमच्या बालगड्यांनी जियेली तसली भाग्यवंत जिणी जियेचे म्हणून. आतां भाग्यवंत जिणी म्हळ्यार कितें. वय किर्तन 30 आनी 9 4थ्या श्लोकान सांगता दावीद राय म्हणटा देवा म्हज्या तुवें कितें म्हाका उणें केलां, हांवें कितें मागलें तें तुवें म्हाका दिलां. तें राज्य गोलया ताका हांवें ताका सोलवेचें म्हणून मागलें, तुवें म्हाका सोलोवन थंय बोळांनी दिलें. ताचे मागीर म्हाका तो राज जायचे, तिसलें राज्य जायचें, इशिलो गांव जायचे, तो गांव जायचे, आमचें इस्रायल जेरुसलेम व्हडलें जायचें म्हूण म्हाका जाय जालें विचारल्या बरोबर. त्या रायांक हांवें सोलवेलें, ह्या तुंडू रायांक सोलवेलें, त्या व्हडल्या रायांक सोलवेलें, व्हडलें इस्रायल देश हांवें बांदलो, सगळें विचारलें तुवें दिलाय. आनी हांव निमाणें एक विचारता म्हाका दी. तें जावन आसा 2 संगती हांव विचारतां. तें कितें म्हळ्यार म्हाका जाणवाय दी म्हूण तुज्या लागीं विचारतां. खरी जाणवाय एक दीस लायफ इज शॉर्ट. हें जिवीत मोटवें 4 दिसांचें उदकालो बुळबुळो म्हणलें चिंता म्हाका 1 दिसा दी. दीस लायफ इज शॉर्ट. ही लायफ इज व्हेरी शॉर्ट. हें जिवीत मोटवें म्हणलें म्हाका दी. हें एक चिंताप. आनी दुसरें जावन आसा हें जिवीत टेम्पररी तात्कालीक 4 दिसांचें. हें टेरसाचो गट्ट बंगलो न्ही, हें टेंट कोलवाचें घर बरें वारें आयल्यार कोलवाचें घर पडटा. ल्हान घर हें टेंट टेम्पररी 4 दिसांचें बिडार हें टेंट एक. वय एक तांबू देखून सोम्या म्हाका हें एक चिंताप दी. लायफ इज शॉर्ट जिवीत मोटवें आनी लायफ इज टेम्पररी जिवीत मोटवें 4 दिसांचें म्हणलें समजणी ही जाणवाय म्हाका दी.
देखून जिवीत शाश्वत ना देखून ते मोठवें देखून लांब ना देखून हांव 4 दिसांची संवसाराची जिणी आपुरबायन जियोंक हें म्हाका कुमो करून दी. हांगा परमनंट हांगा ना एक दीस वचोंक काम म्हणलें चिंताप दी. देखून हें 4 दिसांचें जिवीत अर्थाबरीत माय मोगान सेवेन हेरांक बोगसून त्याग करन सेवा करन बरें जिवीत जियोंक म्हाका कृपा दी म्हूण दावीद राय मागता. आमच्या मलगड्यांनी सांता भक्तांनी अंत मागिल्ल्यांत ती सांता भक्तां जाली. आमचे मलगडी मनशां तांणी हें मागोवन काणयलें. देवान तांकां आशिर्वादीत केलें. गॉडली लायफ देवाच्यो ता सांगता असली जिणी तुमी आशेया. लांब आवकी मोठ्यो आवकी तें मुख्य न्ही. देखून तुमी आशेया गॉडली लायफ देवोत जिवीत देवास्पणान बरें देवोत जिवीत तुमी आशेया. वय तशें जिवंक देवाचें उतर दिता. मागीर देवाचें उतार सांगता दुसरें कालें म्हळ्यार मरणा नंतर जिवीत आसा खंय. थोडी धर्मीक चिंताप आसा मरणांत आमचें जिवीत जालें मुक्त जालें मागीर ना म्हणून. आमचें तशें न्ही. आमचें मरण जावन थंय बागेल मात ससान जिविता वचूंक एक द्वार. देखून आमी कितें करचें म्हळ्यार आमी मोगाच्यान आमचें मरणा नंतर जिवीत आसा त्या जिविता लागून हें मागीर ससान जिवीत आसा देखून त्या जिविता लागून हें जिवीत अर्थाबरीत देवाच्या मोगान हेरांच्या मोगान पेऱ्याच्या मोगान बरयल्लें जिवीत आमी जियेचें. आमच्या मलगड्यांनी जियेल्या बरी वय मोगाच्यान. दुसरें खालें म्हळ्यार जावन आसा गुडयो आसात. आतां मस्त गुडयो आयल्यात. आमची कोयरी पिढी आयला गूण करता आनी आमकां लांब आवक दिता. लांब आवकाच्यो गुडयो आयल्यात. वय गुडयो आमचे एक आवक 4 दिसांक लांब येता 2 दीस चड. आमचे आवक 2 दीस चड हे 4 दीस चड जाता ताचे वरवीं. वय आमचे इल्लें एक्सटेंड करता. आमची जिणी 4 दीस एक्सटेंड करता 4 दीस लांब येता. पूण ससान आमकां एक हें जिवीत मात न्ही. कितलें लांब येयल्यार ह्या जिवितांत आमकां परमनंट ना. हाचे उपरांत आनी एक जिवीत तें ससन जिवीत इटर्नल लायफ इटर्नल एवरलास्टींग लायफ ससन जिवीत आमकां आसा. त्या जिविताचेर दोळो दवरून हें जिवीत आमी जियेचें मोगाच्यान. हें जिवीत तें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून त्या जिविताक आशेवन हें जिवीत जियेचें. तर हें जिवीत अर्थाबरी जाता. त्या जिविती मोराणी आमचें अर्थाबरी जाता. देखून तसलें जिवीत आमी जियेचें. वय आमी आत्म्याक तृप्ती दिवचें काम करचें. आमी ससन जिवीत आसा देखून ताचेर आमी दोळो दवरून जियेता. ताचेर आशेवन आमी जियेता देखून आमी आत्म्याक तृप्ती दिवचें काम करचें. आत्म्याक तृप्ती दिवचें काम केलें. मागणें रजार माया मोग एकवट कुटुंबांत सेसंबरा एकवट माया मोगान सेवा गरजेवंतांची सेवा करची. गरजेवंतांक कुमो करची. गरजेवंतांक कुमो करची सेवा करचें. सगळ्यांक दुखयल्यांक बोगसूंचें. कश्ट येताना कश्ट येताना देव आमच्या सांगात आसा म्हूण थंड रावचें. ह्या कश्टांत देव आमकां भायर हाडटा. आमकां वाट दाखयता भायर येवंक. आमकां देव सोडिना आतां धर मुखार चलयता म्हणलें चिंताप आमी काळजान दवरून काडून जियोवचें. तसलो घट्ट विश्वासान बावाडटान माया मोगान संतोशान सोंसणीकायेन जियोवचें. दयाळ्यान कणवाळाय गन काडूंची. बेंबिरान पयस करचें. धैर्यान जियोवचें. भिवकुरे जावचें नाका. धैर्यान राग पयस करचो. असलें जिवीत जियेचें म्हणून हें आत्म्याक तृप्ती दिवचें जिवीत हें जियोवंक देवाचें उतार वत्तू दिता. देखून असलें जिव आमकां उलो दिता. आत्म्याक तृप्ती करून दे वय तशें. देखून जेजू आमकां ससन जिवीत म्हळ्यार जाल्यार कितें करचें. देवाचें उतार रोमाकारा बरयल्या पत्रान सांगता. देवाचें उतार सांगता खालें म्हळ्यार जेजू देवाचो पूत म्हूण वळखून कर गाणें. तुज्या काळजान तूं वळखो जेजू देवान धाडलो सोडवणदार तो सोडवणदार म्हूण तूं वळखो. आनी म्हजें रक्षण म्हजें जेजू जावन आसा देवाचो पूत आनी तो म्हजो रक्षक म्हजो सोडवणदार म्हूण तूं स्विकार कर. जेजूक स्विकार कर आनी त्या प्रमाणे जिये तुका ससन जिवीत मेळटा. तुका ससन जिवीत मेळ्ळें जाल्यार जेजू देवाचो पूत म्हूण तुवें ताका तुवें वळखाचें पातयेचें. विश्वास करचें ताचेर विश्वास दवरचें पातयेचें. आनी दुसरें जेजू म्हजो रक्षक म्हूण ताका स्विकार करचें. जेजून हाडलें रक्षण तुवें स्विकार करचें. तेदार तुका सचन जिवीत मेळटा म्हूण देवाचें उतार सांगता. सचन जिवीत वय ससन जिवीत म्हळ्यार काय रे. ससन जिवीत म्हळ्यार सर्गार देवाची सेवा करची. देवा ओगोडसूंचें. देवाक महिमान दिवची. देवाच्या आजारपणांत जियोवचें. वय तसलें जिवीत मोगाच्यान. तसलें जिवीत देवाची सेवा करची. आंज बडवे आसात देवदूत आसात ते आंज बडवे राखण बडवे पुरा देवाची सेवा करतात. आमी देवाची सेवा करची आनी ह्या संवसारांत देवाची आनी मेरांची पेल्याची सेवा करची. मेल्या उपरांत देवाची सेवा करची. वय आनी देवाचें 6 मिलान
कम्युनियन विथ गॉड म्हळ्यार देवाचें साहा मिलान आमचें साहा मिलान देवा सांगता तोलो आनंद तो संतोष वर्णूंक आसात सांता भक्तांक तोलो वर्णूंक ताका उतरां मेळना तलें साहा मिलान तोलो वर तो आनंद तो संतोष तो वैभव आमच्या तांतून जियोवचें आमी देवाच्या सांगता साहा मिलानान जियोवचें वय देखून त्या साहा मिलान आसा देखून आत्म्याची मौल्यां आमी दोन खणेचे आत्म्याची मौल्यां आसा वय देवाचें वय आत्म्याचें मौल्यां आत्मो काल्या कशें येता कहल्या मौल्यांक कशें येता आत्मो देवाच्या आजारपणाक कशें येता मोगाच्यान देवाच्या आजारपणाक आमचो आत्मो आशें येता देखून देवाच्या आजारपण आमी ध्यान करन देवाच्या आजारपणांत आमी जिवचें देखून थरले आजार वय सर्ग या ना तर यमकोंड सर्ग या यमकोंड ह्या दोनां भितर एक वय सर्ग म्हळ्यार देवाचें आमी सांगलें देवाच्या साहा मिलान जिवनचें सर्ग आनी सर्ग नातिल्ल्यांक यमकोंड आसा यमकोंड म्हळ्यार जालें सपरेशन फ्रॉम गॉड देवातावन वरें विंगड जावचें देवातावन पयशेचें देवातावन वरें विंगड जावचें वय मरणा नंतर मोगाच्या न्हू सपरेशन देव नासतना कशें जिवनचें की समजना देव जावन आसा संतोश देव जावन आसा आनंद देव जावन आसा सत उजवाड जिवीत तो नातलो काळोख देव नातलो काळोख देव नातलो बुयार जाय गे आमकां तो कशें जिवचें वय देव नातलो मोग नातिल्लें जिवीत दया नातिल्लें जिवीत तें वय तें यमकोंड वय तर मरणा नंतर मोगाच्या एक आमी उडास जे देवाचे उतार सांगता एब्राहिम बरयल्या वाचपांत 9 अध्याय तुमी पळया 9 अध्याय एब्राहिम बरयल्या पत्रांत 9 अध्याय 20 आनी 7 श्लोक 9:27 9 अध्याय 20 आनी 7 श्लोक सांगता मरणा नंतर दुसरें कांय ना मरणा नंतर झडटी दाय दाखयल्यार झडटी न्ही ती थंय दया ना तो मरणा नंतर कांय ना मरणा नंतर झडटी मात्र देखून झडटेक आमी उबे रावंका देखून मरणा नंतर झडटी आसा देखून मोगाच्यान कृपा दया देवाची काकुळट आमी जोडकाणीचे मेल्ल्या नंतर ना दया काकुळटांनी कांय ना देखून आमी आसतना ना जिवंत आसतनाच देव दया दाखयता देवाची कृपा मागोवन कणकाणीचे देखून देवाची काकुळट मेळचे जाल्यार देवाची काकुळट देवाची दया देवाची बिरमोत आनी देवाची कृपा आमकां मेळचे जाल्यार देवाच्या कृपेंत आमी जियेचे आनी देवाचे नियम पाळीचे देवाच्या मोगांत आमी जियेचे देखून हांगाच आमी मागोवन कणया आनी मरणा नंतर कांय ना आमकां कांय करूं जायना मागीर काय करचें आमी हांगा आसले आनी तांचे पासून मागाचें देखून घरच्या आल्मां खातीर सदांच ती आमचे मलगडी मागतलीं कित्याक मागतलीं तांकां निदिल्या कडेन मागणें करूंक जायना देखून तांकां देवा तांची पदकां बक्षी तांकां तांची शिक्षा उणी कर तांकां सस्नांशो दी म्हूण आमी मागाचें सस्नांशो दी तुज्या गोपान 6 मिलान दी तांकां 6 मिलान दी तुज्या 6 मिलान दी तुज्या गोपान जियोंक तुज्या आजारपणाचे बाग दी तांकां सपरेट करनाका बरें विंगड करनाका तुजें तावन पयस करनाका म्हणून तांचे पासून आमी देव लागीं मागचें घरच्या मागचें मीस दिवचें बोवाज बी जावन आसा बोवाजी वांजेलांत बरयलां तें वांजेलांचें देखून आमचें न्ही वांजेलाचें तें देखून मीस दिवचें तें भोव गरजेचें वय देखून आमी देवाची काकुळट कृपा बोगसाणें सगळी ह्या संवसारांत घडसीचे देखून आमकां सक्रामेंत आसात कुमगार पवित्र करी सक्रामेंत आसा आनी कुमसारो सक्रामेंत आसा ते आमी तातूंत देवाची कृपा आमी जोडकाणेचे वचून तशें देखून म्हाका न्हू ससन जिवीत जेजू संगीत ताका जेजूकाणी ससन जिविताक वोट केलां लिंक म्हणटा आमी घडशिलां ससन जिवितान जेजूक वट्ट घडशिलां जेजू नासतना ससन जिवीत ना ससन जिवीत जेजू नासतना ससन जिवीत ना जेजू आसा थंय ससन जिवीत आसा देखून आमी कांय करचें म्हळ्यार सोमी आसल्या कडेन ससन जिवीत आसा देखून जेजू कडेन जेजू जावन आमी विंगड जावन जो जेजूक आमी चड लागशिल्लें ताजें कितें आमी कितलें जेजूचे लागीं आमी येता गी तितलें ससन जिविता लागीं आमी आयल्या बरी आनंदा लागीं आयल्या बरी संतोशा लागीं आयल्या बरी दुखांत हांव पयस केल्या बरी कश्टांत हांव पयस गेल्या बरी जेजू थंय लागीं आयल्या बरी देखून आमी हर एक दिसा मोगाचें न्हू जेजू लागीं वचाचें जेजू लागीं वय मागण्यांत देवाचे उतार ध्यान करना आनी पुरा मोगाचें न्हू लांब आवक आशेत हांव वय त्या आशेचें वस बी जावन आसा कोणूय आमी तें पाड न्ही आमकां एक लाग लांब आवक जाय म्हणून आमी आशेवचें स्वाभावीक आशेवचें वस बी
लॉडेबल म्हणटा आमी बरें तें ताकूच तेज्यान दिया लांब अवकाश सगळ्यांनी आसचें लांब अवक देवान दिले अवक लांब अवक आमी उगडोनाय आमी आसचें पूण सत्संग जिवीत अति मुख्य सत्संग जिवीत अति मुख्य देखून सत्संग जिवीत जोडया मगाच्यान सत्संग जिविताचे दोळो जोड जियेया जेजूच्या लागीं तशें जेजू आनी सत्संग जिवीत जेजू आसल्या कडेन सत्संग जिवीत देखून जेजूत सत्संग जिवीत ताचें थंय जिया आमी मगाच्यान जेजू विने सत्संग जिवीत ना जेजूत सत्संग जिवीत आमचें जेजू आमचें जिवीत आय एम द लायफ इटर्नल लायफ म्हणटा जेजू तो आमचें जिवीत ताचे सांगता जिये मगाच्यान आमी खंय मरता तें आमच्या हातांत ना बसार मरतावंगी ट्रेनार मरतावंगी वाटेर मरतावंगी आस्पत्रेर मरतावंगी घरा मरतावंगी काम करच्या जाग्यार मरतावंगी आमच्या हातांत ना तें पूण एक आमच्या हातांत आहा एक आमच्या हातांत आहा कितें म्हळ्यार जेजून जियेल्या बरी आमचो एक पाद्राबू ट्रेनार चोरलो ट्रेनार न्हिदिल्या कडेन तो चोरलो पाद्राब देखून आमचें जिवीत आमच्या हातांत मरण तें आमच्या हात खंय मरता तें आमचें म्हणना पूण एक आमच्या हातांत आसा तें जेजून दाखोवन दिलां आमकां तें आमच्या हातांत आसा ताका आमी ओत्तू दिया खंय मरता थंय मरता हांगा मरता ताका ओत्तू दिवंक नाका तें देवाच्या हातांत आमच्या हातांत ना पूण एक आमच्या हातांत आल्याक आमी ओत्तू दिया गमान दिया आनी तें बऱ्या कारण म्हळ्यार जेजून दाखयलां जेजून जाता तितल्या सगळ्यांची सेवा करन सगळ्यांचो मोग करन ताका दुख येयल्यां बोगसून कुर्सातां ताणें बोगसून सगळ्यांची सेवा करन गरजेवंतां पावोवन बुकयल्यांक ताणयल्यांक बुकयल्यांक खावंक दिवन ताणयल्यांक पियोंक दिवन निमाणें कूड रग ताणें दिवन सगळ्यांचो मोग करन सगळ्यांक बरें करन निमाणें बापा बापा तुज्या हातांत म्हजो जीव ओपसिता म्हणून बापा बापा तुज्या हातांत म्हजो जीव ओपसिता म्हणून जेजून ताचो प्राण ताचो जीव बापाच्या हातांत ताचो स्पिरीट बापाच्या हातांत दिलो तशें आमी मोगाच्यान निमाणें सगळ्यांक बोगसून जाता तितल्या जाणांची सेवा करन गरजेवंतां पावोवन देवाचो मोग पेल्याचो मोग करन निमाणें आमकांय तें आमच्या हातांत आसा आमी एक दीस बापा तुज्या हातांत म्हजो जीव ओपसिता म्हणून निमाणें म्हूण आमचो जीव ताच्या हातांत दिवन आमी प्राण सोडया तसलें भाग आमकां सगळें दिसता मेळोन दी म्हणून आज प्रत्येक मागया आमेन.